तुझे जेवा सर्गीचे पवित्र दैविकतेचे पोषण दादस करता जीवन जेसू तुझे जीविताचे कारण अमर पुन्हा जीवन मोक्षाचे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे आमच्या सम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसो मोगाळ भवन आणि बहिणीनो संत आंतोनीचे विनवण्याचो आदार सोदून आमच्या इराद्यां खातीर आमच्या गरजां खातीर मागोवंक आमी हांगासर ह्या पुंतळार आसाव आमकां जेजून मागोवंक आपोवणें दिलां तुमी सदां आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें आनी मागतेल्याक देव दितलो म्हणून ताणें आमकां सांगिल्लें आसा जेजूय ताच्या सालत्या जिवितांत मागता मागणें करता जेजून मागणें करची जायतीं गणितां सुवार्थेंत आसात आनी आयचे सुवार्थेंत आमी जेजून प्रत्येक जावन शिसांक विंसून काडचे आदीं मागचें आमी पळयता आनी अशें मागण्यांक बळ आसा मागणें असर्यां करूंक शकता म्हळ्यार जेजूस आमकां दाखोवन दिता तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमचें जिवीत मागण्यांचें जिवीत आमी करया देवाच्या त्या सक्तेचेर बळाचेर पातयेनी दवरून निरंतरी आमच्या दिसपडत्या गरजां खातीर आमी मागया आनी खंडीत जावन देव ताचो आधार आमकां दितलो आमचे हात धरून तो आमकां चलयतलो आनी ज्या बऱ्यापणा कशी आमी समकोंक अत्रेकता थंयसर तो आमकां पावयतलो ह्या विश्वासान हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण आमी ओळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थन मागता सर्व पदवेदार देव आमचे काकलूत करूं आनी आमचे पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं
शिये तू संसाराचे पाप काढला आमची करतो तू बापाच्या उजव्यात बसणार आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया. सर्वेस्परस असनांच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंतांतोनीक खऱ्या भावार्थ संवसार प्रसंगदार आनी घरच्या कांतांत असलेल्यांचो तिरासरो करून दिलोय. ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनांक. सांत पावलान कोलेसेगरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा आनी भयणीनो, क्रिस्ता जेजूक तुमी स्वामी म्हूण स्विकार केला देखून ताचे सेवे जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयण्या त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळा ताचेर रोंबोवन दवरा. तुमचे जिवीत ताजेर बांदून हाडा. भवार्थांत थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया. लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडिल्ल्या शिकवणेन आनी पोकळ तत्वशास्त्रान कोणाय तुमकां भुलाय नशे सत्राय करा. हे सगळे प्रत्वेच्या मूळ तत्वांतावन उपजता शिवाय क्रिस्तांव थंय आरंभ घेना. कित्याक ताजे थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात थरान बिडार करता. ताजेच उदेशी जिविताचे संपूर्णतेक तुमी पावल्यात. तोच सर्व अधिकारांचे आनी पदवेचे मस्तक. क्रिस्तांतय तुमकां सुनत केल्यांत, पूण ती मनशाच्या हातांनी केल्ली सुनत न्हय. भगर तुमची पातकी कूड तुमचे तावन कातरन उडयल्या ती क्रिस्ताची सुनत. पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ता सांगता तुमकां निके पिल्यांत मात्र न्हय, ताचे सवे तुमकां जिवंती उठयतात. कित्याक क्रिस्ताक मोरणांतलो जिवंत उठयल्या देवाचेर तुमी दवरलेल्या विश्वासा वरवीं तुमचे थंय हे सगळें घडलां. एक काळार तुमच्या अपराधांक लागून तुमी मेल्यांत आनी सुनत करूंक नातल्ल्या कुडीन जियेवन आसल्यात. तरीय देवान तुमकां नव्या जिवितान भरली. सर्व आमचे अपराध ताणें आमकां बोगसिल्यात. कायदेसरी आमचो विरोध आसल्या अपराधाचे लेखपत्र ताणें पुसून काडलें आनी ते खुर्सार खिळोवन नाश केलें. अधिकारांक आनी पदव्यांक ताणें पाडाव केले आनी आपल्या जायत्याचे परगट परिवारान ताणें तांकां कैदी कशें व्हेलें. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार.
साथीस तुका हांव दिनवासता आनी सस्ताक तुझ्या नावाची स्तुती करता सर्वेस्ता सर्वेस्पर कितलो बरो सुमी दयाळ आनी सस्निकायेन आनी प्रीती मोगान भरलेलो समेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो सगळे आपले रस्ता थंय कनवाळायेन भरलेलो समेस्तांक सर्वेस्परा तुवेर असलाय ते सगळे तुझी स्तुती गातले तुझे भक्त तुका दिनवासतले तुझे रासवडकेची महिमा वाखणतले आणि तुझी वड वड कृत्या ते नावार्थले सर्वेस्ता सर्वेस्पर कितलो बरो सर्वेस्ता सर्वेस्पर कितलो बरो हांवें तुमकां विसरून काडल्या म्हणटा सुमी तुमी भायसर वचून भारतात असले फळ दिवच्या हांवें तुमकां नेमल्या सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्या दिसांनी मागणें करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करून करशिल्ली दीस उजवाडतस आपल्या शिसांक ताणें सुरशीं आपयलें आनी तांचे मदल्या 12 जाणांक विंचून काडून तांकां धर्मदूत म्हणून नांव दिलें ते 12 जण हे सिमांव जाका ताणें पेद्रो म्हूण नांव दिलें आनी ताचो भाव आंद्रे जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव फिलिप आनी बार्तोलोमेव मातेव आनी थॉमस अल्फावाचो पूत जाकोब आनी देशभक्त म्हणटाले तो सिमांव जाकोबाचो पूत जूद आनी उपरांत विश्वासघात केल्लो जुदास इस्करियोत उपरांत जेजू तांच्या सांगाता दोंगर देंवन येवन एक मैदान सुवातेर रावलो थंय शिसांचो एक व्हड जोमो ताच्या भावारी आसलो तशेंच सगळ्या जुदया प्रांतांतावन जेरुसलेम शहरांतावन आनी दर्या किनाऱ्याच्या तीर आनी सिदोन शारांतावन एकठांय जाल्लो एक व्हड लोकां जोमय थंय आसलो ताचे शिकोवन आयकूंक आनी आपआपले पिडेशिडेंतलीं गूण जावंक जाय म्हूण थंय तीं आयिल्लीं देवसारांच्या उपाद्र भक्तालीं तीं थंय येवन बरीं जातालीं जेजू तांकां दैवीक सक्त बायसरन समेस्तांक गूण करताली देखून तो लोकां जोमो ताका आपणूक म्हूण उरडातालो देवाचे उतर हे वाकणी तुका
क्रिस्तांतय प्रितीच्या बाबांनो आनी भयणींनो, आमची आत्मीक जिणी ती जिवाळ आसा म्हणून कशें आमकां दिसून येता. कोणाय एकल्याची आत्मीक जिणी जिवाळ आसा म्हणून आमी कशें सांगयेत. मुखार भावांनो आनी भयणींनो, एकल्यान जियोवच्या मागण्यांच्या जिविता वरवीं, एकल्यान जियोवच्या मागण्यांच्या जिविता वरवीं, त्या देखून ज्या कोणाच्या जिवितांत निरंतरी मागणे आसा तो निजायके आत्मीक रितीन जिवाळ आसा म्हणून आमी म्हणयेत. एका अर्थान आमी सांगचें जाल्यार मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, मागणे एका मनशाची आत्मीक जिणी जिवाळ दवरता. आनी त्या देखूनच अशें सांगलेलें आसा, मागणे जावन आसा आत्मीक जिविताचें उठचें काळीज. आमचें काळीज तें उठता तेन्ना मात्र आमी म्हणयेत एकलो मनीस जिवो आसा म्हणून. मागणें आत्मीक जिविताचें काळीज आनी त्या देखून तें मागणें आसतना मात्र आत्मीक जिविताचें काळीज उडल्या बरी. आनी आमी म्हणयेत कोणाच्या जिवितांत मागणें आसा ताचें आत्मीक जिवीत बरें आसा. मागण्यांक आनी आत्मीक जिणयेक एक बांद आसा. तुमच्या जिवितांतच पळया, या हेरांच्या जिवितांत तुमी एक नदर घालयेत. केदळा मनीस बरो आसता, देवाक लागीं आसता, देवाच्या वाटांनी चलोवंक समकोवंक प्रयत्न करता, तवळ ताच्या जिवितांत ते मागणें वेवस्थीत रितीन आसता. हर एका दिसा तें आसता. आनी केदळा मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या जिवितांत पाताक भितर रिकता. ह्या पातका वरवीं आमी जाणाव येदोळूस आमी आयच्या पयल्या वचपांत आयकल्लें आसा, आराधना वेळार नियाळ केल्ल्या वेळार आमी आयकल्लें आसा. पाताक भितर सरता आसतना एकलो आत्मीक रितीन मरता, एकलो आत्मीक रितीन मरता. आनी तो मरता म्हणलें आमकां कशें दिसून येता गे म्हळ्यार पळया, एकल्याचें जिवीत तें पातकी जावंक आराम जाता आसतना ताणें सोडची पयली संगत जावन आसा मागणें. मागणें पळया तुमी तुमच्या जिवितांत जावंक पुरो या पेल्याच्या जिवितांत जावंक पुरो, एकच तो कुटुंबाच्या मागण्यांक सुकोवन घेता, एकच घरा वेळकन पावता. या मागण्या सुरू करता आसतना तळपडे आसा, थोड्यांच्या घरांनी तें जाता. नाण्यांक वेचें नावंक या फोनार आसचें कितें जाता. मिसाक वेचें बंद जाता या आसक्त आसना. एकली बायल मनीस आदल्या पोटे म्हज्या लागीं म्हणटली, पता म्हजो पोत इतलो बरो आसलो, सदां मिसाक येतलो आनी आयताराच्या मिसाक सुकयनातलो. फाटल्या दिसांनी ताका कितें जालां म्हणून आमकां कळना फादर. आतां आमच्या सांगाता घरांत मागण्यांक बसना आनी मिसाकी आजार जायना.
तो कितें करता की म्हळ्यार आमच्या घराक कार आसा आनी ताणेंच आमकां मिसा पावोवचें आनी तो म्हाका आनी ताच्या बापायक मिसाक पावयता आनी आमकां मिसाक सोडून तो सीधा घरा येता. ताज्या उपरांत एका वरा उपरांत परत्यान आमकां घरा आपोवन व्हरूंक येता. त्या थोड्या फुडें कितें करता की म्हळ्यार थंयसर कार खंय व्हरून त्या कारार बसून आसता. पळया केदाळा मगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत तें मागणें उणें जाता. ह्या कोणाच्याय जिवितांत मागणें उणें जाल्लें तुमी पळयतात जाल्यार तुमी म्हणयेत तो आत्मीक रितीन तो मेला. आत्मीक रितीन तो मेला. कित्याक म्हळ्यार हांवें येदोळूच सांगलें मागणें रावयलेल्या कुडलें आत्मीक जिविताचें काळीज रावता. काळीज रावल्या कुडलें एकलो मनीस मरता. आनी त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो मागणें केदाळ आमी निरंतरी करता निरंतरी दवरता तें जिवें दवरता. तवळ कितें जाता की म्हळ्यार कितें जाता की म्हळ्यार आमची आत्मीक जिणी ती बरी जाता. ताचो अर्थ कितें की म्हळ्यार आमच्या जिवितांत पाताक ना म्हणल्यार असो अर्थ न्हय. बदलाक कितें जाता आमच्या जिवितांतलें पाताक तें वळखूंक त्या पातकाक फाट करूंक त्या पातकाक विरोध जाल्लो एक निर्धार आमी काण घेवंक हें मागणें आमकां कुमो करता. एका रितीन मगाळ भावान आनी भयणीनो आमचें मागणें आमकां मरोवंक सोडना. आत्मीक रितीन मरोवंक सोडना. बदलाक आमचें आत्मीक जिवीत तें बरें दवरता. आमी पळयता थोड्या फावटी कितें एक्सिडंट जाता कितें पिडा येता तवळ कितें जाता की म्हळ्यार आमी आस्पत्रेक वेता. आमकां ICUंत आमी आमकां दवरतात न्ही गे. लायफ सपोर्टींग कितें आसा जाल्यार आमकां दितात न्ही गे. जावं पुरो ऑक्सिजन दितात जावं पुरो आनी कितें मेडिकलांत आसलेल्यांक तुमकां कळीत आसा ICUंत कितें पुरो दवरतात गी म्हणून. या थोड्या फावटी ग्लुकोज दितात या रगत जायचे जाल्यार रगत दितात. तें सगळें दितात. आनी जायते फावटी कितें जाता आमी पळयता मगाळ भावान बीन हो सगळो सपोर्ट मेळून आसतना कितें जाता भलायकी जायते फावटी जायत्या संदर्भांनी बरी जाता आनी तो बरो व्यक्ती जाता. तशेंच मगाळ भावान आनी भयणीनो आमचें मागणें आमच्या जिवितांत आमी केदाळा तें सांबाळटा तें दवरता. आमच्या जिवितांत कितें जाता की म्हळ्यार पातकां आसलीं ती उणी जातात. देवाक आमी चड आनी चड लागीं जाता. आमचें आत्मीक जिवीत आमी आत्मीक रितीन मरना. बदलाक आमी सदांच आत्मीक रितीन ज्वाळ आसलेली आमी जाता. आनी एक दीस आमकां कितें करता की म्हळ्यार हें मागण्यांचें जिवीत आमकां संपूर्ण रितीन बरें करता. आमी पिडेस्तां देखून कशें एका पिडेस्ताक लायफ सपोर्ट जायचे ताका चिकित्सा जायचे तशेंच आमी पातकी देखून पातके सायबाचे देखून आमकांय लायफ सपोर्ट जायचे. आमची भलायकी बरी करूंक आमकां थोड्यो संगती गरज आसात आनी त्या गरजेच्या संगते पैकी एक जावन आसा हें मागणें. त्या देखून आमी पळयता मगाळ बाबान आनी भयणीनो जेजू नैस आपल्या शिसांक मागोवंक शिकयता. पयल्यान पयलें आमी पळयता एक मागण्यांची वृत्ती देख जेजू दिता. जेजू दिता आनी त्या देखून जेजून मागचें पळोवन शिसांकी आशा जाता आमी त्या जेजू बरें मागोवंक शिकोवंक जाय. आनी त्या देखून उपरांत ते विचारतात जेजू लागीं आमकांय मागोवंक शिकय म्हणून. आनी आमी पळयता आयचेय सुवार्थेंत मगाळ भावान आनी भयणीनो जेजू कितें करता. जेजू ताचें एक प्रमुख काम करूंक वेच्या फुडें तें कितें म्हळ्यार ताका ताच्याच म्हळ्यार विद्यार्थ्यांक विंसूंक आसलें ताच्या शिसांक विंसूंक आसलें आनी तें वर्तें काम करच्या फुडें तो दोंगराक वता. आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता न्हय एक 5 मिनटां एक 10 मिनटां एक 15 मिनटां एक अर्दें वर एक वर ताणें मागण्यांत करशिल्लें म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगना. बदला पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता की म्हळ्यार सगळी रात जेजून
मागण्यार करशिली म्हणटा सगळी रात मागण्यार करशिली आमी जायते फावटी नायट विजील करता न्ही गे नायट विजीलाक आमकां प्रेरण कोण जेजू सगळी रात मागणें केल्लोच जेजू आमकां प्रेरण आमी नायट विजिलांत वांटो घेता आसतना आमी कितें करता जेजून केल्ले बरें आमी करता जेजून केल्ले बरें आमी करता कशें जेजून एक इम्पॉर्टंट काम करच्या फुडें सगळी रात मागणान करशिली गे म्हाका भावना बीन तशेंच आमी कितेंय इम्पॉर्टंट काम करूंक आसतना जावं पुरो कितेंय आमचें डिसिजन काडून घेवंक आसतना या कितेंय आमच्या जिवितांत जायचें म्हणून आमी आशेत आसतना आमी मागणें करता तेन्ना म्हाका भावना बीन त्या मागण्याचो फळ आमच्या त्या डिसिजनान आमच्या त्या कामांत दिसून येता आनी जेजूच्या त्या डिसिजनांत तें दिसून आयिल्लें पळयात आनी मागणें केल्ल्या वरवीं ताका कसले आपोस्तल मेळ्ळे वय धैर्यादीक पेद्रू मेळ्ळो टॅक्स कलेक्टर मॅथ्यू हुशार तो ताका मेळ्ळो आनी ह्या वरवीं मातेवाच्या प्रमाणे सुवार्थ आमकां फावोस जाली आमी पळयता जुवांव मेळ्ळो जुवांव एक थियोलॉजियन पळयात ताची सुवार्था गूंड एक देवशास्त्र ताच्या त्या सुवार्थेंत आसा आनी सांगाता ताच्या त्या पत्रांनी आमकां पळोवंक मेळटा ताच्या उपरांत थॉमस पळया थॉमस दुबावलो तरी उपरांत आमी पळयता आमच्या भारताक तो भावार्थ हाडून येता आनी पळया जूद तकदेव जावं पुरो आनी हेर आपोस्तल आमी पळयता हर एक आपोस्तल जेजूच्या जिवितांत एक प्रमुख पात्र घेतात मात्र न्हय उपरांत सुरवेल्या पवित्र सभेंत ते एक आस जातात जुदासा विशयांत आमी चिंते सांगयेत पळय जुदास म्हाका भावान बेनिनो विकृत करता वय पूण तेंय कितें जाता सोडवण्याच्या कामांत एक वांटो जाता ताणें विकृत केल्ल्या वरवीं हें सगळें जाल्ल्या वरवीं कितें जाता जेजूक बापाची कुशी पाळूंक साध्य जाता कुर्साचें मरण तो मरता आमकां सोडवून ह्या मुखांत्र मेळटा तशें म्हणटा आसतना म्हाका भावान आनी बेनिनो जेजून मागणें केल्लो असो फळ आमकां ताच्या शिसांतय आनी ताच्या त्या डिसिजनांत हर एकांतय दिसून येता ताजो फळ आतांय पवित्र सभेन आमी अनुभव करन आसा त्या देखून म्हाका भावान आनी बेनिनो अशें मागणें आमी करता आसतना आमच्या आत्मीक जिणेंत जिवाळ रावन तो दैवीक संबंध देवातय आमी दवरता आसतना देवच कितें करता की म्हळ्यार आमी ताचेर विश्वास दवरलेलो असो फळ जावन सगळें आमच्या बऱ्याक पडाशें करता हर एका तावन आमकां आदार लाभासो करता हर एका तावन आमकां उपकार लाभासो करता त्या देखून म्हाका भावानो आनी भयणीनो जेजून मागण्यांची देख दिल्या वय कित्याक मागणें आमकां आत्मीक रितीन जिवाळ दवरता आनी सांगता हें मागणें आमकां देवा तावन बरेंपण जोडून दिता आनी आमच्या सगळ्या कामांत देवाचो हात आमकां हें मागणें दाखयता ह्या मागण्याचो फळ जावन देवाचो हात हर एका कामांत आमकां दिसूंक मेळटा त्या देखून म्हाका बाबानो आनी भयणीनो आयच्या दिसा ही सुवार्ता आमी नियाळ करता आसतना जेजून दाखयलेली ही देख आमी आमची करून घेवया मागणें आमच्या जिवितांत एक अविभाज्य वांटो जावन घेवया सवय करया जर सवय आमची गेल्या जाल्यार मागण्यांची सवय आमी करया सकाळीं सांजेर निरंतरी आमी मागया आनी वर्ती कामां आमकां जावंक आसता आसतना आमी सडीत वेळ मागण्यांक करसिया आमी पळयता एकलो सांत फ्रांसीस de सेल्स म्हणलो सांत अशें म्हणटा तो म्हणटा जर तुका तूं मस्त बिजी आसाय तुका मस्त मागण्यांची गरज आसा म्हणटा तो जर तूं एक वर्तें काम हातीक घेवंक चिंतलाय
ताच्या पयलें तुका एका व्हरत्या मागण्यांची सडीत मागण्यांची तुका गरज आसा. जायते पोटी आमी उलटा चिंताव, आमी चिंताव आज मस्त म्हाका काम आसा, आज मस्त बिजी आसा, त्या देखून आज इल्लें मागणें पुरो म्हणून, इल्लें मागणें पुरो म्हणून. तशें न्हय, आज तुका मस्त काम आसा गे, त्या देखून तुवें इल्लें बेगीनच उठून आज तुवें मस्त मागणें करीचें. तुज्या कामांत देवाचो हात तुवें पळयचें जाल्यार, देवान काम करचें तुवें पळयचें जाल्यार. वय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, थोडे पटी सगळी राती आमी मागण्यान करसीचे पडात कोणा जेजू बरी. खंय नायट वेजल दवरल्या थंय वचून मागण्यांत भाग घेचें म्हणून ना, बदलाक आमच्याच कुडांत आमी खंय आसा थंयसर आमी सडीत वेळ मध्यान रात वरेक जावं पुरो आमी मागणें करयेत. कित्याक म्हळ्यार न्हीद म्हणली ते आमचें काले म्हणटात आमचें चिंता. आमी परस पळयलां न्ही गे, एकल्यान 216 hours भरतनाट्यम केलें आनी एकल्यान आमच्यात क्रिस्तांव चेडवान 170 hours राती न्हीद ना. कितले दीस 5-7 दीस न्हीद ना. काली एका वराक 5 मिनटां या 3 वरांक 15 मिनटां तितलोच ब्रेक. तशें म्हणटा आसतना 7 राती या 5 राती जागे रावलेल्या तांकां आमकां अप्रूप तरी वर्सांत एक तरी या म्हयन्यांत एक तरी एक इल्लेशें एक्सटेंडेड टायम मागण्यांत घेवन मागणें करूंक जायना गे. आमचें स्पिरिच्युअल लायफ आनिकी जिवें दवरूंक जायना गे. आमच्या करच्या कामांत आमच्या जिवितांत देवाचो हात येवच्या ताणें असऱ्या करच्या खातीर आमी ताजो आदार मागोवंक जायना गे. जेजूची देख मोगाळ भावन भयणीनो, हे दिशेन आमकां निजायके आदर्श तर हें वाचप आनी जेजून दिवची देख आमच्या मागण्याच्या जिविताक आमकां प्रेरण जावं दी. ह्या दिशेन आमचें मागण्या आनीक सोडून दी आनी आसो फळ जावन आमचें आत्मीक जिवीत आनीक तें जिवाळ जावं दी. देव आमकां ताचो आदार आनी ताची कृपा दिव म्हणून आमी मागया. आमेन. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, काकुळतदार मोगाळ जावन आसच्या बापा समोर आमी वचया आनी आमच्या गरजां खातीर आतां आमी मागया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पाप साहिबाक, गवळी बापांक, याजकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागताव. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सता नितीन आमचो देश चलून व्हरूंक भ्रष्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या दगटांच्या गरजाक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागताव. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या युवजणांनी संसारी आनी लौकीक सांगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडाय नाशे बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागताव. बापा, आमचें मागणें आयक. हांगासर जमल्ल्या तुज्या मोगाळा सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावा, तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यांत तांची आशा अपेक्षा सफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बर म्हूण मागताव. बापा, आमचें मागणें आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या पिडेस्तांचेर तुज्या आशिर्वाद घाल. पिडेशिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागताव. बापा, आमचें मागणें आयक. ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीन आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदारमानाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंभरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागताव. बापा, आमचें मागणें आयक. सर्गेंच्या मोगाळ बापा, ह्या पुंतळाक येवन सांत आंतोनीचे विणवणेचो आदार मागून तुजे समोर आमी तुज्या भुरग्यांनी आमचे खातीर आनी
पिड्यान कश्टान समस्यान असलेल्या खातीर केल्ली ती मागणी दयेन ऐकून घे आनी आमच्या जिवितांत तुजो आदार दिवन आमकां गरज आसची मजत, गरज आसची ससाय, गरज आसची भलायकी, गरज आसची सवकासाय तूं फावो कर. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर पदवेदार आनी बवरत्या देवा, तुज्या भाग्यवंताचो उगडासक हो यज्ञ समर्पण तुजें तोरपण आमी वळखून घेता आनी तुज्या मुखार सर पटोवन तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्यांक काल तुज्या मोगान जियोवन ससनांची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आंतून तुज्या भक्ताच्या मनाक हो नव्यानाचो दीस संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरंच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavarta so good pergatuya बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणांची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवथेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा जेराल्ड आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकार मरिया देवाचे मे संगाती भाग्यवंत जुसे तुजो पती भगवंत धर्मदत्त आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना आमेन आमच्या सडवंदराच्या आज्ञा मनांत धरून ताणें सुशी केलेलें प्रार्थन दीर्घवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजभर चलयताय ससनांच्या ससनांक सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्यास एकामेकाक शांती दियात Shiva
देवाचे शेळिये संसाराचे पत्कार दिले आमकां शांती आमकां शांती ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेच्या जेवणाका पयल्यान तिने जावन सुभागी सुम्या तुवें तुजे भितर येवचें म्हाका खबर ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायके मेळटले प्रार्थूया सर पदवेदार देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या भाग्यवंत आंतोनीची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुटसुटायेन आमच्या भाव भयणींच्या गरजां पावोवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं
उसनयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यशताक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत. सुमार 350 तावन 400 वर्सांची चरित्र ह्या पुंतळाक आसा आनी तुबळतावन ह्या दिसा वरेक ह्या पुंतळाक आयिल्ल्या भक्तिकांक विशेष मजत सांत आंतोन दिवन आयला. आयच्या दिसा ह्या विश्वासान ह्या पुंतळार आसच्या तुमच्याय गरजां खातीर तुमच्याय इराद्यां खातीर सांत आंतोन देवा लागीं विनंती करून दी आनी तुमी सोदून आयिल्लो आदार तुमी चिंतलेल्या चाकी व्हड मापान तो तुमकां फावो करून दी म्हणून हांव मागतां. आनी सांगाता म्हज्या दिसपडत्या मागण्या वेळार तुमचे पसत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां. जुबल्यावाच्या वर्सा आमी आसा. ह्या जुबल्यावाच्या वर्सा पुण्यशताची भेट करूंक हें पुंतळ सदांच तुमचे खातीर उक्तें आसा. ह्या पुण्यशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेना सांत सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मीस उपरांत नोवेन उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. ह्या पुण्यशतांत हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार आमी जोगते मांडावळ घालता. ह्या पुण्यशतांत धर्मीक वस्तूंचे स्टॉल आसा. पवित्र उदक तेल दंपो कोंता बिंतिण्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हान माज्यो जेजूची सुवार्ता बूक बायबल वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. खंयच्या धर्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. तुमची त्या सवां बरोवन घालूंक तुमकां चिटी गरज आसा जाल्यार स्टॉलांत मेळटात. तुमी बरोवन गेल्ल्या त्या सवां खातीर आमी मागता. मिसां दिवंक कोणायकी आसन जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. एका जेवणा फाटल्यान रुपये 8,000 दिवन तुमी प्रायोजक रावयेत. चड ह्या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतीत आदार तुमी दिवयेत. ह्या पुण्यशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हातीन घेवंक आसात. ह्या पैकी आमी हातीन धरिल्लें योजन आसा निर्गतिकांच्या आस्त्र्याचें योजन. येदोळूच जायत्या मापान हें योजन पंथा पावलां. ह्या दिसांनी रेव आमकां मेळना देखून रेव मेळटा वरेग हें योजन रावोवचें पडलां. ताचे उपरांत परत आमी हें योजन सुरू करतले आनी जाता तितलें बेगीन हें पंथा पावन येवच्या वर्सा तावन आमी हांगासर निर्गतिकांक घेवंक आरंभ करतले आनी हांगासर निर्गतिकांक पावोवंक पळोवंक धर्मीक भयण्यो हांगासर येतलीं. त्या देखून ह्या कामांक ह्या बऱ्या कामांक कोणायकी बरें म्हण दाखोवन दान दिवंक आसा जाल्यार तुमचें ल्हान ह्या व्हड दान फुल्या फुलाचे पाकळी दिवन ह्या योजनांक तुमी आदार दिवयेत. हे दिशेन निर्गतिका तें क्रिस्ताक कस पळोवन क्रिस्ताची सेवा करच्या ह्या एका अपूर्व अवकाशांत आमी पात्र घेवयेत. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या सगळ्यांचो उपकार भोवरता. संगीत दिलां लॉयड रिबेरो गंगोळ्ळी. किर्तना गांवक आमकां कोमोग केल्या रिना मेंडोन्सा तल्लूर आनी तशेंच बासुरूरच्या फिलोमिना टिचर आनी रोजी हांणी गायनांक सांगात दिला. आनी जेवण वाडोवंक आनी हेर कामांक जावं पुरो काणीक एकठांय करूंक आमकां जायतीं जाणां हांगासर आदार दितात. तुमच्या सर्वांचो उपकार भोवरता. तुमकां देव बरें करूं. आमी समेस्त उबी रावया आनी नोवेनांचें सुरवेलें गीत आमी गावया.
पान नंबर 16 नवनाच्या मागण्या सांगत आम्ही म्हणया यावर त्या संतांतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां धनसार आणि सर तरांचे वसाची पिडा पयसरता म्हणून उगडास कर तुझ्या मरिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा व सांबळ दर्या थंड जातात बंदिवानाचे संकली तुटून पडतात तोंटे उठून चलतात कुरडे पळयतात केप्पे ऐकतात मण्या बुलयतात भायर पडिल्ले वस्तू मेळतात ल्हानवड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रासन पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत तूं पावताय सर पतणी तुजे दवर तुजे कुमक आमी मागता इतले बडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांतांतोनीक मागणे ये केरेकट्ट्याच्या असर्यां घरा पदवाच्या सांतांतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजे मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक पावताय तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कल्पेपणे मागता. आमच्यो गरजो आमी उसारया आमच्या मोतीक आमी हाडया. एकल्याक पोटाचें इन्फेक्शन गूण जावंक बरें काम मेळोवंक जागो आनी घर बऱ्या मोलाक विकून वचोंक भुरग्यांक बरें करून शिकोवंक मोत आनी जणवाय मेळोवंक कुटुंबांत शांत समाधान आसूंक रेन फारीक जावंक भुरग्याचें देणें मेळोवंक माट मंत्रांतून सुटका मेळोवंक बरी सैरीक मेळोवंक आसलें काम परमनंट जावंक भुरग्यान इस्कॉलाक सदां सुखान आसतना वचोंक आर्थीक समस्या सारके जावंक बरी क्रिस्ती जिणी जियोंक शेळ कुंकली आनी ताप गूण जावंक आमाल पियेवण्यांत सुटका मेळोवंक आवय बापाय भुरग्यां मदें समाधान येवंक कॅन्सर गूण जावंक विजा मेळोवंक इस्रायल तशेंच दुबय लंडन ह्या गांवांक वचून पावोवंक दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक अक्रिस्तांव चेड्यातावन पयस रावंक तकली दूख गूण जावंक दोळ्याचे समस्या निवारूंक जाग्याक वचोंक वाट मेळोवंक भायर पडलें भांगार पाटी मेळोवंक राग पयस वचोवंक दोवें कथां गूण जावंक मानसीक पिडा गूण जावंक व्यापार बरो जावंक सांबाळ सोडोवंक पांयांची ताळाता उलोवप गूण जावंक शिकले मतींत उरोवंक आमोर्यानी तेर्स बरी करून मनोवंक मोबायल एडिक्शनांत सुटका मेळोवंक बर्थ सर्टिफिकेटीन बापायचें नांव सारकें जावंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण भद्रते मेळोवंक परगांवांत आसलेल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक घराक वाट मेळोवंक पायल्स आनी शुगर बरें जावंक स्वंत व्यापार करूंक जगती वाट मेळोवंक काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक भुरग्यांक सारकें उलोवंक चिंतलें काम बऱ्यान जावंक कुटुंबाच्या सर सन्यां बरी भलायकी मेळोवंक BP कंट्रोलार येवंक स्ट्रोक गूण जावन चलोवंक जावंक पाटीची दूख गूण जावंक बरी जावंक पेंकडा दूख गूण जावंक एकली आस्पत्रेंत आसा सिरियस म्हणल्यार बरी आसा ताका भलायकी मेळोवंक आनी एकल्याक इलेक्ट्रिशियन काम करच्या एका व्यक्तीक जायत्या तेंपातान काम ना तें बरें काम ताका फावो जावंक ह्या गरजांक आमचे गरजो आमी मेळोवया कोणें आमकां मागोवंक सांगलां तांचे गरजो आमी मेळोवन ही सगळी मागणी सांतांतोनीच्या पांयां तळे आमी दवरया म्हणया ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विना तेंकां कुळतदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्यान वारांतलें पिडेशिड्यांतलें आनी वायटांतलें आमकां तो निवारून दी अशें तुज्या तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी आमेन. सांत आंतोनिया आमा पासून विनंती कर खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान सांबाळली
तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका हकलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. पिडेस्तां खातीर विशेष मागणें आनी आशिर्वाद. आमची पिडा गूण जावचे खातीर, आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या सणांची पिडा गूण जावचे खातीर, आस्पत्रेंत ह्या घरांत चिकित्सा घेवन आसलेल्यांची पिडा गूण जावचे खातीर आनी ज्या पिडेस्तां खातीर आमकां मागोवंक सांगलां तांकां सर्वांक भलायकी आनी सवस्थकाय मेळचे खातीर आमी मागया. सुम्यांचे नावे आमचो आधार, सुम्यां दयनायक आमचे मागणे, आनी म्हजी भक्त तुजे मुखार पावून दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार आनी ससन देवा, तुजे गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वास साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे ताण पयस कर. तुज्या गणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय. ह्या पुणशतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे म्हणले दादोसकाय तांचे जावून दी. अशें शांती जोडुलीन ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखे प्रकार चलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो, तुमचे संरक्षण करूं. तुमच्या भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळ्ळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवाने सदां काळ रावूं. जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गींच्या बोमगाळ बापा, तुज्या उदारपणान मनशांचो वावर तूं सुफळ करताय. आमच्या पृथ्वेन बेळें जावंक जाय पुरतें वातावरण तूं आसा करताय. गरजाचो पावस वेळार तूं धरताय आनी अशें तुजो वर्तो मोग आमचे तें तूं दाखयताय. तुका आमी दिनवासतना आयच्या दिसा तुज्याच उदारपणाचो फळ जावन आमी सेवक्याच्या ह्या जेवणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण सेवच्या आमकां सुमेस्तांक भलायकी मेळो, त्राण मेळो, सकत मेळो, आमची पिडा गूण जावं. हें जेवण आमकां दिवंक दान दिल्ल्या हर एकल्याचेर, तांच्या कुटुंबांचेर, तांच्या इराद्यांचेर तुज्या आशिर्वादां पडो आनी तुजे जतनेचो आदार, तांची मागणी आयकोन तूं तांकां मेळासो कर. आनी अशें तुज्या आदारान आमचें जिवीत सगळ्यांचें आशिर्वादीत कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. Esta certeza,
आशीर्वाद जेसूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुझ्या बीन तुझे आशीर्वाद देवान कुसचे करवे नरम कामची देवा कामच्या दुश्मनांतले बाप्पाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी